called the beauty of nature. जगट्ट पळय कसो बाबू पळय कसो जगट्ट दिवप घेवपाक थंड ए कोण तो कोण तुका ना. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो आम्ही आयज आयले हरवले वॉटरफॉलाक. सो म्हटलं आता बसलेली आम्ही, म्हटलं आता ब्लॉग स्टार्ट करूया. आणि हांगासर शॉप आसा बारीकशें, ते शॉप आसा बारीकशें. सो आम्ही हांगा आतां न्ही कोकम सोडा ऑर्डर केला. सो आम्ही बसलेली, आता आयले आमची ऑर्डर, तुमकां बी दाखयता. सो आता कोकम सोडा पिता आणि मी सगळं व्यू बी दाखयता. बरें आसा कोकम सोडा, पुदिना बी घातला. तरी सगळं आवडले रे, बरें आसा, थंड सामकें रिफ्रेशिंग. आणि खूप आसा ज्यूस तेंचे कडेन, बट आमी कोकम सोडा ऑर्डर केला. गाईज ही पळया, बेळ बी ऑर्डर केली आमी, कोकम सोडा प्लस बेळ. सो गाईज आता हांव तुमकां दाखयता श्री रुद्रेश्वर टेम्पल अशें आसा. हॉल बी बरो व्हडलो आसा. बरो व्हडलो हॉल आसा. स्टेज आसा हांगा, स्टेज बी आसा. पावती बी काडटा. सो गाईज हांगा न्ही पॉन्ड आसा, बट खंय हांगासर हें आसा क्रोकोडायल इन पॉन्ड. सो म्हूण हांगा सेल्फी बी अलावड ना, स्विमींग बी अलावड ना. अशें पॉन्ड आसा. सो आता हांव तुमकां न्ही एंट्री दाखयता. वत आसा सामकें कडक. आनी आमी आयिल्ली तेन्ना उदक गर्दी नाशिल्ली, आतां परत गर्दी स्टार्ट जाली. वाव, दिस इज कॉल्ड द ब्यूटी ऑफ नेचर. हांव कितें उलयलें तें आयकपाक येवना आसतलें तुमकां. सामकी न्ही आवाज सामको बरो मोठो येता आनी वावजरशी मारता, उदक पडटा बारीक बारीक. सो हांव म्हणटालें तुमकां दिस इज कॉल्ड ब्युटी ऑफ नेचर म्हणून. तें दिसता सामकें बेस्ट दिसता सामको. आनी हांगासर न्हू प्री वेडींग शूट बी चालू आसा. सो म्हाका दिसता हांगा कपल्स बी येता, कारण बॅकग्रावंड बी बरो येतलो न्ही वयर चडले स्टेप्स. सो पळया. हांव फर्स्ट टायम पावला हांगा. खरेंच बरें दिसलें हांगा येवन. आमी मातशी बेगीन आयिल्ली तेन्ना गर्दी नाशिल्ली, बट आतां गर्दी आसा. आनी हांगा न्ही बारीक बारीक स्टॉलां आसा, तितून सगळें मेळटा. लेमन सोडा, मॅगी, बेळ सगळें मेळटा.
आता तितके म्हटल्यार पावसा दिसांनी आनी केदो व्हडलो आसतलो न्ही. हांवें पळयला इमेजीर बी रिल्साचेर बी पळयला हांवें, बट रियल हांव फर्स्ट टायम पळयता. आनी आतां हांव इमेजीन करपाक शकता की आतांच इतको व्हडलो दिसता आनी पावसान तो केदो व्हडलो आसतलो आनी कसो आसतलो. बेस्ट आसतलो सामको व्यू. खरेंच बरें आसा हांगासर. टेम्पल बी आसा प्लस वॉटरफॉल म्हटल्यार आनी हांगासर ग्रीनरी. अशी बारीक बारीक स्टॉलां आसा. सो उदक तुमकां सुद्दां जाय जाल्यार मेळटा. सगळे सामोसा बी सगळें आसा. समोसा. सो आतां हांव वयता. करीश बसला थंय सकयल. सो आतां करिशाक विचारया तो केन्ना पावलो बी काय म्हणून. आमी ते स्टॉलान घेतलेले न्ही. स्टॉल आसले थंय हे बी बेल बी थंयच बसला तो. मे बी तेणी पळयला आसतलें म्हूण तो येवना म्हाज्या वांगडा पळोवपाक. सो करिशाक विचारया केन्ना आयल्लो बी काय म्हणून. आयल्लो रे तूं? थंय खूब फावटी पावला आनी म्हाका अजून व्हरना आशिल्लें तेणी. पण फर्स्ट टायम पावला हांव हांगासर. हांवें फक्त रिल्साचेर आनी इंस्टाग्रामार बी तेच पळयलां आनी व्लॉग बी पळयले हांवें खूब जाणांचे. तूं पावलो पावसान? पावसान पावलो न्ही. आतां एक दीस आमकां येवचें पडलें पावसान बी. पावसान येवया मरे आमी. आतां फुडल्या वर्सा पळोवया म्हाका हाडटाले पावसान. पावस फुडल्या वर्सा म्हणून सांगला तेणी. सो आतां आमी वयता जेवपाक. दनपार जाली आनी मागीर तुमकां थंय मेळटा. सो बाय बाय. स्टे ट्यून. सो गायज हे पळया आर्वलेम केव्स. खंय हे खंय न्ही पांडवान बांदलेले खंय केव्स. अशें भितर सुद्दां वचपाक अलावड अशें दिसता. सो लास्ट व्लॉगान तुमी पळयला आसतलें. लास्ट टू लास्ट व्लॉग त्यो हेज्यो आसल्यो रिवणा बुद्धिस्ट केव्स. काळोख आसा अशें आसा. हे कोण सायडीन आसा न्ही तिणी आमकां सांगलें की ह्यो खंय पांडवान बांदलेले खंय अशें आसा. गुफा टायप. भंय कसो दिसता पूण मातसो. एकटे बी जाल्यार भंयसो दिसपाचो. आतां म्हटल्यार हांगा आयलीत न्ही तुमकां बी दाखोवया. हांगा दाखयता. हांगासर बी एंट्री आसा दिसता. अशें आसा. केव्स. वत आसा सामकें अशें आसा. त्या दिसा सामको पावस आसलो आनी आयज म्हणटलो तुमी हांव सामकें वत आसा म्हणटा म्हणून. अशें आसा. म्हाका दिसता तें तळप आसता पयलू आनी मागीर न्ही तिणें तें बांदलां. तें तळप फोडून तें तळप फोडून बांदता न्हू तशें तें. अशी तो व्हडलो डोंगर म्हणल्यार डोंगर न्ही फातराचो फातर असो व्हडलो तो. एक्चुली असो आसा तो व्हडलो फातर. मागीर तिणी ते केव्स केले बांदल्या. सो अशे तरेन आसा केव्स. सो तुमकां दाखोवपाक स्पेशल आयलें हांव. करीश बाबू बी कारीन आसा. सो वयता हांव आतां. मातसो भंय कसो दिसलो म्हाका भितर. ते दिसा तरी थंय सेक्युरिटी आसलो खंय हांगा कोण ना. ते सायडीन कितें आसा बूथ आसा दिसता. सेक्युरिटी आसा थंय सेक्युरिटी पूण ते सायडीन आसा सेक्युरिटी. सो वयता हांव आतां. सो गायज सामकें वत. सो
पावली आम्ही आता फोंडा आणि आता वयता जेवपाक कॅफ अंत्रुज महाल. सो वयता जेवपाक बसले. आता आम्ही ऑर्डर घेता. बाबू आणि हांव सामके तांबडी जाल्या वता. करीश तांबडो जालो रे. करीश जावना. हांव आनी बाबूच जाला. बाबूक बी पळय. सो तुमी म्हणटली न्ही बाबूक वता कित्याक भोंवून येता काय. बट कितें करुया ताका बी भोंवपाक आवडटा. पळयता पळय कसो तो. सो गायज थाली पळया. मम्मीन आमचे थाली ऑर्डर केली वेज थाली. सो अशे केळीचे पानार दिल्या. सो हे कॅबेज भाजी मागीर चिटकी मिटकी शीत मागीर 2 चपाती आसा मागीर हे अननसाचे सासव खंय तिवळ आसा शेवयो सालाद लोणचें आसा बटाटाची कापां आसा मागीर हे खतखतें म्हणल्यार चण्याचो रोस आसा पापड दाळ. सो इतके सगळे आयटम आसा वेज थाली. आनी हो पळय हो म्हाका वेज पुलाव ऑर्डर केला विथ रायता. आनी हिंकां पळया झगडटा पळय कसो. बाबू पळय कसो झगडटा घेवपाक. थंड ए कोण तो कोण तुका ना पयले न्ही सामकें थंड न्ही ते घेवपाक आतां तो. सो वेजूच ऑर्डर केला आनी चड कांय ऑर्डर करूं ना कारण सामकें वता आनी सामकें कांय खावपाक नाका जालां. फक्त पिवपाकूच जाय अशें. सो लेमन सोडा पिता आनी तो वेज पुलाव खाता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो गायज इवनिंग जाली आतां. सो 6:15 जाली आनी म्हटलें आतां व्लॉग बी एंड करुया म्हटलें. आनी हांव न्ही आतां थंयच्यान मागीर जेवली बी आमी आनी मागीर मम्मीगेर गेलें हांव कित्याक खूब दीस जाले मम्मीगेर वचत ना आनी मम्मी सामकी हुस्केताली बाबू ताका दवरपाक बी. सो म्हटलें भायर सरलेलीच आसा न्ही सो या म्हटलें करिशाक म्हटलें पावन यो म्हण म्हाका. सो मागीर दनपारां हांव थंय गेलें मम्मीगेर आनी थंय व्हिडियो बी कांय काडूं ना. थंयच गेलें आनी असोच उलयता म्हळ्यार टायम जालो आनी मागीर रोखडें सांज जाली आनी रोखडें येवपाचें बी जालें. आनी हे पळय ते तांदूळ लायले पिन्नर लायले ते येतना सांजचे भायर सरले न्ही म्हणून मम्मीन ते कपलाक लायले आनी म्हटलें आसूं उडोवपाक बरें दिसना. आनी हेजे जेवणाचें अपडेट म्हटल्यार कितें जाणा थाली बरी आशिल्ली आनी भाजी बी बरी अशी डिफरंट स्टायलान आसली. म्हणल्यार मम्मीन घेतलेली ती पळय मम्मीचे मागीर इल्ली मम्मीन दिल्लें आमकां टेस्ट करपाक. सो बरी आसली. पुलाव तितको म्हाका लायक जावना पण थाली बरी आशिल्ली. आनी तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. आनी जी कोण न्यू व्ह्युअर्स आसा ती प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक आनी मेळ्या आमी न्यू एक्सायटींग अशे व्लॉगान. सो बाय बाय टेक केअर गुड नायट थँक्स फॉर वॉचिंग.